Sorvesporaco porwo Sordongra poros vorto Sorvesporace mundi Soglia poronsun svorte Devacha dongra soruya Tacha mundiran somuya Devacha dongra soruya Tacha mundiran somuya बरो दीस तुमकां सगल्यांक Amen. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या देवा बापाची आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सगळे आसूं तुमचे सगळे आसूं पवित्र पुस्तकान आमकां मेळटा सो दीस देवान संवसार रचल्या उपरांत सातव्या दिसा देवान विसव घेतलो तिसरो मानामेंट आमकां देवाचो दीस ताचे खोशे पोरमोणे सारूंक आपयता सोरेस्पराचो दीस ताचे खोशे पोरमोणे सारप म्हळ्यार ताच्यो आज्ञा वेव्हारान घालप आयच्या मिसान वांटो घेतना सोरेस्पराच्या दिसाचो म्हत्व वळखून फावो त्या मान हो दीस पाळूंक कृपा आमकां मागुया भयणी बाबांनो हीच कल्पना मनान धरून आयज भक्तीन ह्या मिसाचे भेटेंत वांटो घेतना आयज आमच्या गोंयांत लौकिका खातीर भेटयलेलो आयतार आमी मनयता आनी लौकीक कशी एक देवाची पोरजां कशी दर आयताराक एकठांय जावन देवाची तुस्त आनी वाखाणणी करूंक आमकां बगोर बगोर देवाचो उलो जावन आसा पूण घडयेक सारको अर्थ घेनासतना ताचो हेतू कितें ह्या आमच्या भक्तीचो शेवट कोण हें समजनासतना घडयेक वायतार सोंत पाळूंक आमी चुकल्या आनी देखूनच आत्मीक फळ भोगूंक आमी पावूंक ना जाय तें चुकीचें हे नदरेन घडलेल्यान सगळे खालतिकायेन देवा लागीं बोगसोने मागुया हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उचारून वायट हादारून आनी बरें सोडून हांवें जाय ती पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पासत बागेवन सदांच सांकवार मारये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता सोर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो सोम्या काकूटखोर सोम्या काकलुतखोर क्रिस्ता काकूटखोर क्रिस्ता काकलुतखोर सोम्या काकूटखोर सोम्या काकलुतखोर मोहिमा देवाक उंच सोर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी सर्वेस्परा देवा सोर्गीच्या राया सोर पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाजता तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाची शेळी तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूट खोर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या संगाती देवा बापाची मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच सुपवित्र एकलोच सुइस्पोर एकलोच सुपरमेस्पोर आमेन प्रार्थुया
सोर पदवेदार देवा आमच्या कोनवाल्या बापा तुजी अगुणीत पदवी भोव करून पातक्यांची दया करून आनी तांकां बोगसणें दिवन तूं दाखयताय आमा पातक्यांक सदां कोणवाळायेन वागय आनी तुज्या बासावण्यांक सगळ्या काळजान उतरिकून सुर्गेचें सूख आमी जोडूंक पाव अशीं कर आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरोच देव तुजे सवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जी येता आनी राजवूत चलयता सासनाच्या सासनांक आमेन. ह्या आयचे नवेन आमी भेटयता दिनवास्तेच्या मनान डॉमिनिक आनी मेरी नरोन्या आनी तांच्या कुटुंबाच्या इंतेसांक आमच्या इंतेसावा आमचे ओत्रेक आमचे आवडे आमी बापाक ह्या मिसाच्या भेटेंतल्यान उबारून बापाचो आशिर्वाद आमकां मेळोवया. एसिकेल प्रवक्त्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पर अशें सांगता तुमी म्हणटात सर्वेस्पर करतात तें सारकें ना. इस्रायलाच्या घराण्या आयक हांव करतां तें सारकें न्हय वो तुमीच करतात तें की सारकें न्हय म्हणचें. बरो मनीस आपलें बरें जिवीत सोडून दिवन पातक कोत्ता देखून मरता तेन्ना ताणें वायट केलें देखून ताचेर मरण येता. पूण वायट मनीस आपलें पातकी जिवीत सोडून दिवन आनी समूट सांबाळून प्रमाणीकपणान चलता तेन्ना तो जिवो उरूंक फावो. सगळीं आदलीं पातकां सोडून ताणें येवशिल्लें देखून तो खरेंच जिवो उरतलो. ताचेर मरण येवचें ना. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. देवाची उतराक आमचो सभाव. तुजी काकलूत विसरूं नाका सर्वेस्परा. परतून म्हणया तुजी काकलूत विसरूं नाका सर्वेस्परा. तुज्यो वाटो म्हाका ओळखून दी सर्वेस्परा. तुजें मार्ग म्हाका दाखय. तुज्या स्वताच्या मार्गा वेल्यान म्हाका चलोवन व्हर. म्हाका तुजी जानवाय शिकय. तूं म्हजो देव तूंच म्हजो तारू. सभाव तुजी काकलूत विसरूं नाका सर्वेस्परा. तुज्या बळपणा खातीर सर्वेस्परा दीस रात तुजेर विस्वास दवरून आसा. तुजी काकलूत विसरूं नाका सर्वेस्परा. तुजो पुर्वुल्या काळाचो मोग मनान दवर. म्हजे तोरणे पिरायेच्या पातकांचो उगडास दवरूं नाका. बगोर माये मोगार म्हजो उगडास कोर. जबाब तुजी काकलूत विसरूं नाका सर्वेस्परा. सर्वेस्पर बरो आनी एकाच उतराचो. वायट चुकलेल्यांक तो मार्गार हाडटा. कालत्यांक तो स्वताच्या मार्गान चलोवन व्हरता. दुर्बलांक आपली वाट दाखयता. सबाब तुजी काकलूत विसरूं नाका सर्वेस्परा. भगवान पावलून फिलिपकारांक बरयलेलें चिठी वेलें वाचप. भाव भयणीनो, क्रिस्ताच्या एकवटान आमच्या जिविताक कसलें मोल आसा म्हूण तुमकां दिसता जाल्यार, मोग तुमकां ओडून दवरता जाल्यार आनी एकाच आत्म्यान आमकां भागीदारपण आसा तें तुमकां दुखोलता जाल्यार आनी अपुरबाय आनी कोनवलाय तुमकां उर्बा दिता जाल्यार एक चिंताची, एकाच मोगाची, एकाच जिवाची आनी एकाच मनाची जावन म्हाका सारको दादोशी करात. पक्षाचें मन धरूं नाकात. सुखी बोडाय करूं नाकात. पूण कालतेपणान दुसरी तुमचेहून वर्ती म्हूण समजात. आपआपल्या फायद्याचें कितें तें पळोवं नाकात. पूण दुसऱ्याच्या फायद्याचें कितें तें पळयात. तुमची भावना जेजू क्रिस्ताची भावना जावं दी. तो देवाचे सैमाचो तोरी ताणें ही देवाची गोत आशेन सांबाळूंक ना. पूण गुलामाचो आकार घेवन आनी मनशा सारको जावन ताणें आपणाकूच खाली केलो. मनशा भाशेन जिवन त्याहून अदीक तो कालतो जालो. मरोपर्यंत
आनी कुसार मोरो पर्यंत घालतो. देखूनच देवान ताका वयर उबारलो आनी सगळ्या नांवां परस व्हडतें नांव ताका दिलें. ह्या पासत स्वर्गार, संवसारांत आनी पातालांत आसलेल्या सगळ्यांनी जेजूच्या नांवांक देमी मोडची आनी देवा बापाक महिमा दिवचे खातीर जेजू क्रिस्त ईश्वर म्हूण सगळे रचनेन परगटचें. देवाचें उतोरें. देवाचे वड उद्गार उपेरो. Hallelujah, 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 Hallelujah. सोमी म्हणटा, म्हजी मेंढरां म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखतां आनी तीं म्हजो पाटलाव करतात. Hallelujah, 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 Hallelujah. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवांवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जुदेवांची पास्कांची परब लागीं पावलोली. जेजू जेरुसाल्याक गेलो. देव मंदिरांत बैल, शेळयो आनी पारवे विकताले ते आनी सावकार आपल्या वेपाराच्या मांडार बसलेले ते ताका सांपडले. ताणें दोरयांची एक सोयती केली आनी ती घेवन तांकां सगल्यांक शेळयां बैलां सयत देव मंदिरांतले धांवडायले. सावकारांचे दूड ओतले आनी तांचे मांड उमतिले. पारवे विकतेल्यांक ताणें म्हणलें, हें सगलें हांगासरलें काडात आनी म्हज्या बापाचें घर तुमी वेपाराचें घर करूं नाकात. तुज्या घराच्या मोगान हांव लासतां अशें बरयलेलें आसा म्हूण ताच्या शिसांक तेन्ना उगडास आयली. जुदेवांनी ताका म्हणलें, अशें करून तुका पदवी आसा म्हूण कसली खुणां तुज्यान आमकां दाखोवंक जाता. जेजून तांकां पोत्तीपाळ केलो. हें मंदीर तुमी मोडात आनी 3 दिसांनी हांव तें नव्यान बांदून दितां. जुदेवांनी ताका म्हणलें, हें मंदीर बांदूंक 44 वर्सां लागलीं आनी 3 दिसांनी तूं नव्यान बांदतलोय. पूण तो आपल्या कुडीच्या मंदिराची खबर करतालो. जेन्ना जेजू मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो तेन्ना ताणें अशें म्हणलेलें म्हूण ताच्या शिसांक उगडास जालो. आनी जेजून उलयलेल्या उतराचेर आनी पवित्र पुस्तकाचेर तांणी विस्वास ठेवलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ही. वाकाणी तुका क्रिस्ता. जेजून उलयलेल्या उतराचेर आनी पवित्र पुस्तकाचेर ताणें विस्वास ठेवलो. भयणी बाबांनो, आयज 6 म्हयन्या उपरांत आमी भक्तीन ह्या देव मंदिरांत ह्या पवित्र मिसाचे भेटेंत आयज ह्या आयताराक आमी हाजीर जाल्या. ह्या फाटल्या 6 म्हयन्यांक कोरोना व्हायरस ह्या वॉशाचे पिडेक लागून सांगाती येवन मिसाचे भेटेंत वांटो घेवंक आमकां आदबारलेले. सरकारान कायदो घाल्ल्यान आमी एकठांय जावंक आमच्यांनी जालें. आयज आमी खुशाल जाता कारण देवान थारायल्ल्या वेळारूच हे घडयेर आमी वो आमच्या भाग्यवंत जेरोमाच्या परबेचो सोयेक घेवन पोरथावन ही नोवेनां आमी सुरू केल्यात. आनी आमची फिरगोज जेन्ना समुदायांनी वांटलेली आसा
एक एक समुदायाची वांगडी आमकां हे भाग आयज हांगासर हाजीर जावंक. पण बाबानो, कांय जाणां ह्या फाटल्या 6 म्हयन्यांक म्हाका विचार करतालीं, फादर, आर यू नॉट मिसींग अस? न्हूच उद्गारतालीं जेन्ना हांव भेट्टालो, पूण वॉट्सॅपाचेरूय, फादर, वी आर मिसींग द चर्च, वी आर मिसींग द युकरिस्ट. वेन वील द चर्च स्टार्ट? वेन वी शाल begin with our masses? Father, were you not missing us? Are you not missing us? सांगपाची गरजूच ना. आमी हांगासर आसा, तुमी तुमच्या घरांत आसात. We are surely missing you all. पूण तुमचे सगळे आमचो संबंध सांबाळच्याक भाव भयणीनो, सुरवेक थावन आमी कांय मागण्या रिती ओ जावं नियाळ आमचे, जावं आमी आमच्या संदेशकारांनी, सेवाधर्मीक सेवकांनी आनी दुसऱ्या लौकीक भावां भयणांनी ते नियाळ करून आमी तुमकां ते पाठयले. सायबीण पोरबा समयार आमी मिसाची भेट समारंभली आनी तुमी तुमच्या घरांनी ती रिकॉर्ड केल्ली पळोवन तातूंत तुमी घडये वांटो घेवन तुमी खुशाल जाली. Father, we are not missing, though the situation is there, but we feel connected with the church. We feel connected with you all, with you all. बाबा अशें आसता, हांव सकाळचे मीस जातूच जेन्ना थोडो वेळ जेजू मुखार सरतालो, ही तुमची उद्गारणी हो तुमचो उद्गार हांव जेजू मुखार घालतालो. आनी हांवें जेजूक विचारलें, जीजस, दीस पीपल आर आस्किंग मी, आर यू नॉट मिसींग अस? हांवें जेजूक विचारलें, जीजस, टेल मी, आर यू नॉट मिसींग युअर पीपल? न्हू. ताचो वाचपांतल्यान दिसा दिसपोटींची वाचपां आमच्या कानार सादतालीं, आमकां आसलीं मांडलेलीं, पवित्र सभेन दिल्लीं, तातूंतल्यान एक मोठो जाबाब कसो म्हज्या कानार सादतालो. नो, आय एम नॉट मिसींग देम एट ऑल. लेट देम बी एट होम. लेट देम बिल्ड द डोमेस्टीक चर्च, द होम चर्च. That is where one has to live their faith. वय बाबा भयणीनो, ज्या दिसांची वाचपां बगोर म्हज्या मनांत येतालीं आनी ती आमकां आयकूंक मेळटालीं ती म्हणल्यार, ही पोरजां हांगासर येता पूण तांचें काळीज मन म्हजें सोशिल्लें पयस आसा. थोडी घडये हांगासर सोयेच्या मनांत येतात, थोडी घडये जायतीं जाणां कायदो पाळच्या मनांत हाजीर जातात. वो कांय जाणां बाबरीनो हेर राटावळी आपल्या मनांत घेवन कन्विनियन्सेक हांगासर येतात. कन्विनियन्स कित्याक म्हणटा काय हांव, आयज सगळ्या इगोजांनी दर एका फिरगोजेच्या वांगड्यांनी आपले इगोजेन मिसांत वांटो घेवचो. आयज दुसऱ्या फिरगोजेच्या भावार्थ्यांक आमच्या इगोजेंत येवंक परवानगी ना. दर एकल्याक आपलें देव मंदीर आसा आनी आयज ह्या मनांत असल्या मनान आमी हांगासर फिरगोजकारां एकठांय जाल्लीं आसा. बट वी ऑफन डू इट फॉर कन्विनियन्स सेक. म्हापशेंच्या इगोजेन गेल्यार बरें दिसता, पूण तुमच्या गांवची त्या फिरगोजेंतल्या भावार्थ्यांची सभा आनी हे सभेचे वांगडी कशे सांगातीन देवाक बोजूंक नाका काय? वय बाबा भयणीनो, आयच्या हे शुभ वर्तमानांत आमी पळयलां कोण भाशेन जेजू आपले सोये परमणे देव मंदिरांत वेता. आनी कितें पळयता काय, देवाचें मंदीर एक बाजार करून सोडला, वेपार धंदो चलता. खूंय आसा देवाची भक्ती?
जेजूक राग येता आनी ह्या रागान सोयती काडून बाब भयणू तांकां सगल्यांक धांवडायता. हें मागणेचें घर, हें म्हज्या बापाचें घर. देवाक बुजूंक, देवाक वाखाणूंक, देवाक दिन वासूंक हें मन आसूंक जाय. आनी ह्या मनान आमी सगळीं एकठांय जावन हांगासर येवंक जाय म्हूण आयज आमकां ही जेजूची शिकवण. बाबूनो, जेन्ना नव्यान आमी सुरू केल्यान आमचो गुंवळीक विशय मनान धरून अंदूच्या वर्सा आमच्या गुंवळीक बापान आमकां हो विशय दिला, तुमी म्हजे गोवाय. आनी ही गोवायकी कोण भाशेन आमी दिवची? आमी मांदामेंत ह्या दिसांनी, ह्या नव्यानाच्या दिसांनी नियाळटा. आनी हे मांदामेंत आमकां आधार दितात देवा सवे आमची भक्ती कोण भाशेन आमी जिवंक जाय. पेल्या सवे आमचो संबंद कोण भाशेन आमी सांबाळूंक जाय. जशें सुरवातेच्या उतरांनी आमकां उगडास केला, देवान 6 दीस हो संवसार रचलो आनी 7व्या दिसा विसव घेतलो. देव आपलें मन मनशाक उक्तें करीत आसा. आनी तरी पूण बाबा भयणू, आमी जाणाव मनशान मनीस देवाचेर कोलपलो, आपल्या वाद्याचो जालो, आपलीच भोजण, आपलेंच व्हडपण, आपूण देवा सारको जावंक असली मनशाची चाल वागडूंक जाय. आदां एकामेकाक गुन्यांवकारी करूंक लागली. कायनान आपल्या भावाक जिवेशी मारलो. आनी जिन्सां तरेचें वायट ह्या संवसारांत वचतालें, पसरतालें. तेन्ना बाबा भयणू, देव मोजेसा उद्देशी एक पोरजा घडून हाडून जेन्ना असलें चुकीचें आनी वायट वचतालें आनी चलतालें देखून मनशाचें जिवीत थाऱ्यार घालूंक, तांकां बरें मार्गदर्शन दिवंक, खरी भक्ती तांणी कोण भाशेन करची, कोण भाशेन मनशा सवे आपले संबंद सांबाळचे आनी जिवचे हें ओळखूंक देवान मोइजेसा उद्देशी ही सुमूर्त दिली. आनी आयच्या पयल्या वाचपांत आमी हें आयकलां, इस्रायलाच्या घराण्या आयक. वायट मनीस आपलें पातकी जिवीत वायट सोडून दिवन आनी सुमूर्त सांबाळून प्रमाणीकपणान चलता तेन्ना तो जिवो उरूंक फावो. देवान हांवें तो सुमूत आमकां दिल्या जाल्यार ही जिवाळाय देवा सवे आमचो संबंद सांबाळून आनी एकामेका सवे आमची बरी वागणुकेन आमी जिवंक आयज आमकां हो देवाचो उलो जावन आसा. बाबा भयणीनो, जेन्ना बगोर बगोर इस्रायल पोरजा चुकताली तेन्ना प्रवादी आनी धर्मशास्त्री पोरजेक उगडास करताले, ही सुमूर्त तांच्या दोळ्या मुखार हाडटाले आनी पोत्तून देवा सोशी येवन देवाची खरे भक्तीन जिवंक तांकां आपयताली. जेजू जुदियो कसो ताच्या आवय बापायन मारीन आनी जुजेन ताका देव मंदिरांत व्हेलो, ही संवय ताचे सवे रचून हाडली. आनी आमी पळयता जेजू आपल्या भौशीक जिवितान देव मंदिरांत वेता, मागणें करूंक वेता, देवा सवे आपलो संबंद जिवंक तो वेता. देव मंदिरांत देव आपलो बाप म्हूण तो मानता, ताका वोन दिता, ताका दिन वाचता. हें करता, हें घडोवंक जाय. जेन्ना आमी देव मंदिरांत येता हें आमचें पयलें वयलें मन जावंक जाय. आमी एक दीस असल्या मनान देव मंदिरांत येवंक. बाबरीनो, हो संदेशाच्या वाचपांतल्यान आमकां मेळ्ळा. हे पयले 3 मांदामेंत कोण भाशेन आमी देवा संबंदी जिवंक जाय ते आमी ह्या फाटल्या 3 दिसांक आमी शिकता आनी शिकल्या. आनी उरलेले सगळे आमचो संबंद एकामेका सवे कसो जावचो ह्या विशीं आमी शिकोवन ह्या दिसांनी एके भाशेन न्हवसरतल्या. कोणी बाबानो,
आयतार सोंत पाळून आमी देवाचे खोशे पोरमणे आनी मना पोरमणे तो जिवन आमी गोवाय दिवया. हो जावन आसा आयच्या दिसाचो आमचो विशय. बाबा जेजून आपल्या जिवितान ही संवय रचून हाडली. आवय बापायन ती ताच्या काळजान तिके भाशेन रिगोयली आनी जेजून हेंच केलें. आयज आमी जेजूची पाटलावदारां म्हणटूच बाबा आमी सगल्यांनी ही देख जेजूची आमच्या जिवितांत आमी घेवची गरज. आनी जेन्ना आमी एकठांय जाता एक समुदाय कशी एक कुटुंब कशें जंय दोगां वा तेगां म्हज्या नांवान एकठांय जातीत थंय तांचे मोदेकात हांव हाजीर आसा. म्हणटच देव मंदिरान हें देवाचें आसणें हें जेजूचें हाजीरपण आमी भोगता जाल्यार आमच्या एकचारानूय बाबा भयणू देव हाजीर जाता. आनी जशें हांव म्हणटालो एका दिसा आपल्या भौशीक जिविताचे सुरवेक जेन्ना जेजू देव मंदिरांत गेलो ताच्या हातान पवित्र पुस्तक दिलें. इजायास प्रवाद्याचें पुस्तक ताणें उगडलें आनी ताणें वाचलें. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. ताणें म्हाका अभिशेक केला. गरिबांक बरी खबर दिवंक, कोयद्यांक सुटका पोरगोट करूंक, कुड्ड्यांक पोत्तून दोळे दिवंक, जुलमांक सांपडलेल्यांक सोडूंक आनी सर्वेस्पराचे कुरपेचे वरस पोरगोट करूंक. आज हे शास्त्र लिखीत म्हजे सोबे ते शार्ती पावले. आनी जिवीत भर फुडलीं 3 वर्सां जेजून हीच बापाची येवजण देवाच्या आत्म्याच्या सुचोवणे प्रमाणे तो जियेलो. आनी हे भाशेन आमचे सोडवणेची येवजण बापाची ताणें शार्ती पावयली. म्हणटच जेन्ना आमी देव मंदिरांत येता जेन्ना आमी हो आयतार सोंत पाळटा आनी सगळ्या काळजाचे भक्तीन आमी येता तेन्ना बाबा बिन्नू देव आपल्या उतरांतल्यान आमकांय जण एकल्याक संदेश दिता. आमच्या जिविताचें कार्य कितें, देव म्हजे लागीं आनी तुमचे लागीं कितें मागता, आमी दिसा दिसपटी आमच्या जिवितान कोण भाशेन देवाचे भक्तीन जिवंक जाय, कोण भाशेन एकामेका सोबे आमी वागूंक जाय, हे एके भाशेन आमी शिकता. आनी हें सगळें आमी घेतल्या उपरांत आमच्या भावार्थाचो जबाब कसो, आमच्या भावार्थाची उद्गारणी आमी करता. आमी स्वत मानता ही स्वता देवान आनी पवित्र सभेन आमकां मांडून दवरल्यान आमी ती एके भाशेन उचारता. सांगाती ह्याच एकल्याच देवाक आमचो देव म्हूण मानून घेवंक. ह्या देवाच्या मानाक हें ताच्या नांवाचें पवित्रपण ओळखून घेवंक आनी ताका आमची दिनवास आनी वाखाणणी उबारूंक. बाबा भयणीनो, आयज ह्या समारंभणेंत वांटो घेता आसतना आमची मागणी, आमचे आवडे, आमच्या उस्क्या खोंती ह्या योजनांतल्यान, ह्या मिसाचे भेटेंतल्यान आमी बापाक एके भाशेन उबारता. जेजून आमकां मांडून दवरला आनी ह्या भेटेंतल्यान ह्या उंड्याच्या रुपा खाल ताका आमच्या काळजांनी शेवून आमचो संबंद ताचे सोबे आमी करूंक पावता. कितल्या जाणांनी ह्या दिसांनी उद्गारूंक ना जायत. आमी टीव्हीचेर मीस पळयताल्या, आमी ते ओत्मीक मागणें म्हणटाल्या, पूण कितें तरी आमकां उणें आसा अशें आमकां भोगतालें आनी भोगता. जेजूक घेवंक भावार्थान तो आमचो सोमी, तो आमचो दोनी म्हूण आमी मानता, पूण ह्या उंड्याच्या रुपांतल्यान ह्या हो संस्कार शेवून हो संबंद ताचे सोबेन जिवंक आमकां चुकलें. म्हणटच आयतार सोंत पाळटा तेन्ना ही जावन आसा ग्रेस्काय ह्या आयच्या दिसाची, ह्या दोनयांक भेटयल्ल्या दिसाची. सुमानभर वावर केल्या उपरांत एक दीस आमचें काळीज मन हो आमचो दीस देवाच्या मानाक आमी सारूंक पवित्र सभा देवाचें उतर एके भाशेन आमकां शिकयता. बाबा भयणू, पवित्र मिसाची भेट आनी आमचें आसणें सांगातीन देवाक वाखाणूंक जावन आसा आमकां एक जिविताची जोर, देवाचे कुरपेची जोर, देवाचो आशिर्वाद शेवटाक
आमी घेवन घरा वेता जी शिकवण आमी घेता जें कितें देव आमचे लागीं मागता तें उपरांत सुमानभर आमच्या जिवितांत पाळूंक आनी जिवंक कितलो अर्थाभरीत हो आयचो दुनियाचो दीस असल्या मनान आमी कसल्या मनान आमी सारूंक जाय बाबा भयणीनो हें आमी सदांच ओळखून असले भक्तीन आमी सगल्यांनी जिवंक आम गरजेचें कोण म्हणटालो जेन्ना हांव पयलोच मडगांवचे फिरगोजेन ग्रासा फिरगोजेंत आसतना भेटेक गेल्ल्यान कोण एकलो मनीस घरांत म्हाका मेळ्ळो आनी ताका हांवें विचारलें आयज म्हाका 3.5 वर्सां जालीं हांव फिरगोजेंत आसा पूण तुका हांवें केन्नाच इगोजेन पळोवंक ना आनी तेन्ना बाबा भयणीनो ताणें म्हाका म्हटलें फादर आय डोंट कम टू चर्च आय डोंट नीड टू कम टू चर्च आय रीड माय बायबल आय से माय पर्सनल प्रेयर्स दॅट इज इनफ पुरो काय ना बाबा भयणीनो देवाचें उतर आमकां उजवाडा येता एक दीस सांगाती येवन आमी देवाची तुस्त सांगाती करूंक म्हणटा तो भाव चुकता देर इज नो प्रायवेट डिवोशन देर इज अ कम्युनिटी सेलिब्रेशन कम्युनिटी थँक्स गिवींग टू गॉड हें घडोवंक जाय आर रिलिजन आमची भक्ती प्रायवेट डिवोशन न्हय आनी जायते फावटी मनीस हे भाशेन चिंता हांव आनी म्हजो देव इतलेंच केल्यार पुरो म्हाका कित्याक पडला सांगाती येवंक ना चुकता म्हणटा देवाच्या उतराच्या उजवाडान जाय तें चुकीचें घडटा कोण म्हणटा म्हजी बायल वेता न्हय म्हजी बायल वेता म्हजो भुरगो वेता हांवें आनी कित्याक वचूंक जाय गुड्याक आमकां यादी ताळणी आसली आयज आमकां पाप साहेबान हे परिस्थितीक लागून आमी टीव्हीचेर मीस आयकुचें म्हूण आमकां सांगलां आनी हे भाशेन आमचो आत्मीक कोमयां घेवन ह्या तरी उपाया उद्देशीन देवा सगळें आमचो संबंद सांबाळूंक पूण ह्या आदी कितल्या जाणांनी म्हाका उद्गारणी करूंक ना जायत फादर आय वॉच द मासीस दॅट कम ऑन द EWTN कायदो पाळटा काय आयज ह्याय विशीं आमकां पाप साहेब शिडकायता प्लीज डोंट गेट इन टू दीस रुटीन ऑफ सेईंग दॅट इन द फ्युचर एज वेल आय विल जस्ट वॉच द मास ऑन द TV दॅट इज इनफ ना देर इज अ बीग डिफरन्स जेन्ना पोरशी आमी हांगासर मिसांत वांटो घेता सांगाती वो एकचार देवाचे पोरजेचो दाखोड जाता सांगाती देवाक वाखाणटा जेजूक आमच्या काळजांनी घेवन ही आत्मीक घोटाय आमी घेवंक पावता हें घडोवंक जाय जाल्यार बाबा भयणीनो आयतार सोंत सर्वेस्पराचो दीस ताचे खोशे प्रमाणे जे मार्गदर्शन देवाच्या उतरांतल्यान आमकां मेळटा त्या प्रमाणे जिवन ही आमची गोवायकी आमी समाजाक आमच्या कुटुंबान आमच्या घोवान आनी बायलेन एकामेकाक आवय बापायन भुरग्यांक आनी आमी एकामेकाच्या समुदायेन बरे भाशेन वागून आनी जिवंक आमकां आयचो संदेश जावन आसा हो सगलो नियाळ ही सगळी कल्पना मनांत काळजान बाळगून बाबूनी असले भक्तीन फुडाराक आमी जिवंक बागेवन जेरोमाचे विणुनीन देवाचो आशिर्वाद आनी कृपा आमकां मागुया जेजून उलयलेल्या उतराचेर आनी पवित्र पुस्तकाचेर ताणें विस्वास ठेवलो हेंच आमी जोण एकल्या सभे आयच्या दिसा घडोवं सुगली उबी रावया सांगाती एकूच देवाचें कुटुंब कशें जो संदेश आमी घेतला ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब कसो आमच्या भावार्थाची उद्गारणी आमी करुया सत मानता देवाक सोर पदवेदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रुचणारा आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सुभवलो आंकवार मारये तावन जल्मलो पोंच पिळा खाल ताणें कोश्ट सोंसले ताका खुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका न्हिपिलो तो मेल्ल्या मदीं तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवोवन जालो स्वर्गार चडलो सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला तुवें तावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबीक भक्तांचो एकचार पातकांचें भोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत
आमेन. आयज आमच्या धर्म प्रांतान लौकिका खातीर भेटयल्लो दीस आमी मनयता. आयज आमच्या फिरगोजेंत ही नोवेनां आमी पाळटा. आमी आमची मागणी आमच्या आवंडे ओत्रेक कांय मागण्यांतल्यान बापाक उबारून बापाचो आशिर्वाद आमकां मेळोवया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी देवाच्या मोळ्यान काम करतना उर्बेन वावर करूंक तांकां कृपा मागुया. दयाल बापा तुज्या भुरग्याची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. राजकीय फुडाऱ्यांनी आपले चिटी नासतना पोचेक पयलो जागो दिवंक तांकां कृपा मागुया. दयाल बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. कोविड-19 पिडेक जबाब दिवंक जायतीं आमचीं भावां भयणां वावुरतात. तांच्या वावरान येश आनी तांकां आनी तांच्या कुटुंबाक सुरक्षा मागुया. दयाल बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. कोविड-19 पिडेक लागून संवसार सोंसता, तर हे पिडेक फावो तें वॅक्सीन बेगीनूच मेळ्ळ्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाल बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. भोव मोगाल बापा, कांय आमची मागणी आनी आमच्या काळजांतले आवडे आमी तुका उबारल्यात. हे सगळे आमचे ओत्रेक तूं स्विकार कर आनी तुजो आशिर्वाद आमचेर देवय. जी शिकोवण आयज आमी घेतल्या, तुका भेटयल्लो दीस आयतार सोन तुज्या मना प्रमाणें जिवंक हो नियाळ आमी केला. हे सगळे आमच्या काळजां मनांत घडोवन आमच्या जिवितांत तें पाळूंक आनी जिवंक तुज्या आशिर्वादान तूं आमकां बोर. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. Galtao bapaच्या दिसा आमच्या दाटान तोस्ती रुपा, आमच्या दाटान तोस्ती रुपा काडलोलो रोयस पयशा फोडा. ओताव बापाच्या दिसा आमचे काशी सोर्या रुपा, आमचे काशी सोर्या रुपा होच माल दोनया वर्धान आसा. आवडे तातू भेटयलोलो हेसाय सोदास तुका भेटे ओरपिलोले तुजे रोस्ते. भयणी बाबांनो, हे म्हजें आनी तुमचें मागणी आनी बलिदान बापाक मानता तशें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. कोण म्हळ्या देवा, आमी तुका ओंपता तें जेजूच्या कुडी रोगताचें बलिदान तूं दोळायेन मानून घे. जावं तें आमकां सगळ्यान देण्याची निरंतरी वावंती जोर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमची सव्या आसूं. तुमचे सव्या आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पर आतां उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वो अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळ आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो रितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या पासकांच्या गुटा वरवीं ओजापाचें ओजाप ताणें केलें. पातकांतले आनी मरणांतले आमकां सोडून हो व्हरतो मान आमकां जोडून दिलो. विचून काडलेली कूळ, यादनिकी राजकूळ, पवित्र राष्ट्र आनी आत तुजी खाशा पोरजां आमी जावंक पावल्या. सर्व थाय आतां आमी तुजी कर्तुत्वां परगट्टा, कित्याक काळोखांतलीं भायर काडून तुज्या विचित्र उजवाडाक तुवें आमकां आपयलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गींच्या सोल दोळबारां सांगाती
तुझे मोहिमेचे कीर्तन आमी निरंतरी उद्गारता. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उंच स्वर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराची नावी येता ताका सोय. उंच स्वर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं दी आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन गोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदले राती ताणें आपल्या पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुले, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच पोरीन जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुले, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासनीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसोने मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत ते वारवतले. हें म्हज्या उगडासाक कोरा. बावार्थाचो गूट पुरगोटुया. सुम्या जेजू आमी हो उंडो खाता आनी हे काल्सींतले पियेता. तितले पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण पुरगोडटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची खाल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शिवतल्या आमच्या समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबा, फिलीप आमच्या बिस्पा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान तो बारूय. पुनर्जिवंतपणाचो बोरवांसो धरून मेल्या त्या आमच्या भावा भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, बागेवन जुजातीचो पोती, बागेवन धर्मदुता, बागेवन जेरोम, बागेवन जुजेबाज आनी सोर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सोर पविदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक. आमेन. बागेवन पावलून आमकां आपले चिटींत अशें उद्गारलां, तुमची भावना क्रिस्ताची भावना जावन मनीस कसो जेजू ह्या संवसारांत जियेला आनी खरी भक्ती देवाची करूंक आनी पेल्या सगळ्या आमचो संबंद थिरावंक आमकां ताणें शिकोवन दिलें. हेंच म्हज्या आनी तुमच्या जिवितांत आयच्या विशया प्रमाणे घडोवंक आयज जेजूचेंच मागणी देवाक बापा म्हूण उलो मारून हो आशिर्वाद आमकां समेस्तांक मागली. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र आसा, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत आसा. आमचो दिसपटो आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां थाळणीन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निबार. सर्वेस्परासूर वायटांतली आमकां निबार. दया करून ह्या जिवितांत सहजकाय आमकां दी. सोगींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय
आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटवी पदवी आनी मोहिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें दोरमुताक मुळाय आनी आज तूं आमकां म्हणटाय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र शुभेच्या ह्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सो जी येता आनी राजवट चलयताय सासनांच्या ससनांक आमेन. सोम्याची शांती आनी मोग सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक जेजूचे शांतीची खूण आमी वांटुया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. वास जेजू बापाचें जिवे मंदीर आनी आमी जण एकलो ताची मंदिरां हेंच ताचें आसणें हाजीरपण बगून खरे भक्तीन बापाचें जिवंक ताणें आमकां आयज संदेश दिला. ताका आमच्या काळजांनी शेवून हेंच आमच्या जिवितांत पाळूंक आनी जिवंक आमी ताका शेवता तितली आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितरूचे म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्याक शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांत तूंच आसलोले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोडशिल्लो कोड सोरूंक म्हाका केदीस निर्मू नाका. आमेन. सगळीं उबी रावया. प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या बापा आमच्या आत्म्याचें तशेंच कुडीचें सोर वायटांक हो क्रिस्त प्रसाद भोव गुणादीक ओकोद जावं. जशें हे रितीन जेजूचें मरण सुंबरुंबून तातूंत आमकां वांटो मेळ्ळा तशेंच स्वर्गार ताच्या वैभवांतूय एक दीस आमकां भाग मेळूं. आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. नव्यानाचें मागणें उबी रावया. देवा आमच्या सुर्गींच्या बापा जेजू तुज्या अपुरबायेच्या पुताचे नांवी पवित्र आत्म्याचे पोदवेन आनी कुरपेन आमी तुका वोण दिता दिन वाजता आनी तुका आमच्या त्रित्वी देवाक आमच्या समर्पण करता. जेजू आमच्या सुडवंडारा आनी सुम्या बागेवून जेरोमा परी पवित्र पुस्तकाचे मोगी आमकां कर. दिसपटी देवाचें उतर वाचून तुका अदीक आनी अदीक आमी वळखूंक पावूं आनी तुज्या मार्गदर्शना प्रमाणे आमचो बाबार्थ जिवाळ सांबाळून आमचे फुडले पिळगेक पसरावंक आमकां तूं कुरपेन बोर. पवित्र आत्म्या तूं प्रमाणीकपणाची जोर दर एका फिरगोसकाराचेर तांच्या कुटुंबाचेर तुजे कुरपेन भरलेलीं बेसांवां देवय. आमच्या घराबे तुजे भक्तीन पवित्र कोर. आमच्यो ल्हान क्रिस्ती समुदायो भावार्थान उखोंड बोरवाशाचे जिवाळायेन आनी मोगाच्या एकचारान थिराय. आंकवार मारये सुर्गींचे माये मिलाक सायबिणी आमकां सदांच तुज्या आसऱ्याखाल बाळगून दवर. सगळ्या वायटा विघ्नांतलीं कोरोना व्हायरस ह्या पिडेंतलीं आनी पातकांतलीं आमकां निवार. आमच्या दिसपट्ट्या गरजांनी अदीक करून दूख कोश्ट आनी संकोश्टां वेळार तूं आमकां पाव आनी बापाचो सुबाम आशिर्वाद आमकां मेळय. आमेन. ह्या वेळार गुप्ती आमच्या काळजा मनांतल्यो काशा गरजो बागेवून जेरोमा उदेशी देवाक उबारुया.
हे सगळे आमचे आवडे देवा बापाक उबारून आनी आमी बापाचो आशिर्वाद मेळुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता, तशीच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळीन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मुरी कृपेन बुदिले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, ओस्तोऱ्या मदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजूस. भाग्यवंती मारये देवाची माई, आमा पापया खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदांच सर्वदा आमेन. भाग्यवंत रोम आमचे पासत विनंती कोर. सर्वेस्पोर तुमचे सव्या सूंग, तुमचे सव्या सोर पदवेदार देव बाप पुत्र पवित्र आत्मो तुमचेर समेस्तांचेर आपलो सुबाम आशिर्वाद घालूं. जो समोरोम जो आयतार सोंत आमी ह्या वेळार पाळ्ळा, तोच आयच्या दिसा आनी सदांच आमच्या जिवितांत जिवंक वचून येया. जेवचेच कृपेन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Pustokacia mogia Sanjero amcia skaria Povid pustokacia mogia Deva utor wadzung shikoi Deva mogan kalza Petoy Deva udor wadzung shikoy Deva mogan kalsa petoy Talyajir zuzung shikoy Baboy nang sorgar pavoy Talyajir zuzung shikoy Baboy nang sorgar pavoy Sanjerom amcia skaria Povid pustokacia mogia Sanjerom amcia skaria Povid pustokacia mogia